देव बरो दीस दिवन तुमकां आसुमेस्तांक जेजू एक कोटकाराक नितळ करता. तो सगळो कोडान कुसलोलो जावन आसलो, पूण जेजूक पळयतच ताणें म्हळें, साईबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. आनी जेजून हात विस्तारून ताका आपडलो, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. आनी तवळ ताचें कोड नितळचें आमी पळयता. आनी तो सांगता, जेजू सांगता ताका, वोस तुकास याजकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हणून मोइजेन फर्मायल्ल्या प्रमाणें तूं खाणीक भेटय आनी समेस्तांक एक रुजवात जावन दी म्हणून जेजू सांगता. हाच भाव भयणीनो, कोणी मनशाक लागलेल्या कोडा वयशांत न्ही आमकां आज जेजू शिकोवन दिता. बगर आमच्या हर एका मनशाक पाताक म्हणलें कोड लागलां आनी पाताक म्हणलें कोड वसाचें जाल्यार जेजू क्रिस्त तो सोमी धनी म्हणून आमी पातयेचे आनी आमकां दिवची रुजवात एकच जावन आसा. ती रुजवात जावन आसा उदक आनी रगत आनी पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो रुजवात बापा थावन आयिल्ली ती रुजवात आनी जेजू क्रिस्त म्हणून आमच्या काळजांत आमी केदाळा पातयेता तवळ आमचे भितर ती रुजवात येता, म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमचे भितर येता आनी ते सस्तीक जिवीत आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता. कशें मनशाक बायल्या त्या कुडींत कोड लागलें, तें कोड जेजून आपडटाना जेजूक तें कोड लागूना. तशेंच जेजू पातकी न्ही, जेजून पाताक करूना, पूण आमचें पाताक ताणें काण घेत आसतना ताची कूड कुसून वचूंक बापान सोडूना. कित्याक ताच्या कुडींत थंयसर तें पाताक नासलें, पाताक करनासले वरवीं ती कूड कुसूंक सोडूना. बगर कुडींत थंयसर ताणें थंयसर कश्ट भोगले, कश्ट सोंसले म्हजे आनी तुजे खातीर. ताचें रगत वारयलें म्हजे आनी तुजे खातीर. कित्या पासत? कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आत्म्यांत आशिल्लें मरण धुवन काडूंक ताचें रगत गरज आशिल्ली. उदक वाळचें आमी पळयता त्या काळजाक भाल्यान तोपता आसतना कडवळांत थंयसर शीस थंय शतपती येवन त्या कडवळाक तोपता आनी तवळ उदक आनी रगत वाळचें आमी पळयता. कितें ताचो तो संकेत जावन आसा आमची पातकां धुवन नितळ केल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक मात्र ही बाचावी. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक मात्र पातकांचें बोगसाणें मेळटा आनी ही रुजवात कोणी मनशान दिल्ली न्ही, बगर ही रुजवात बापानच देवान दिल्ली रुजवात जावन आसा. मनशांची रुजवात आमी खाण घेता पूण देवान दिल्ली रुजवात आमकां खाणयोक भोव कश्ट मारता भाव भयणीनो. ही जावन आसा शुभ वार्ता. ही शुभ वार्ता घेवंक आमकां भोव कश्टांचें जाता. कुडीचें भलायकी मेळ्ळ्या वेळार तें आमकां पातयेवंक सलीस जाता. कुडीक कितेंय जालां पूण आत्म्या विशयांत आमी उलयत आसतना हें कठीण आमकां भोगता. हें आमकां कशें म्हणून आमच्या मोतीक समजना, पूण मोतीक समजना जाल्यार ल्हाना भुरग्या बरी जावन केदाळा आमी जेजू थंय बावार्थ दवरता तवळ आमकां ही रुजवात स्विकार करूंक साध्य जाता. कित्याक ही रुजवात मनशा थावन येवना, बगर ही रुजवात बापा थावनूच आयल्या आनी बाप बरो जावन आसा. कित्याक आमी सगळ्यांनी सस्तीक जिवीत जोडिचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. तर ही रुजवात जेजू थावन आयिल्ली ती रुजवात आमी स्विकार करया आनी ती रुजवात पवित्र आत्मो केदाळा पवित्र आत्मो आमचे भितर येता, तो संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयता. आमेन.